करी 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 प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. सगळे आमचे डोळे दांपिया. आबा बापा तुझ्या पिता जेजूच्या नावान आमका आईच्या वरतो दीस आणि होवरतो वेळ आमका हर एकल्यांकी सांगाता येवंक तुझे उतरांत असले सहज समजून घेवंक आमका तुवें तो अवकाश करून दिल्ल्या खातीर बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आमी तुका अर्गां दिता. तुझे उतर जावन आसा सत. जर आमी तें सत जाणा जाता जाल्यार आमकां सुटका मेळटली म्हणटा तुझें उतर. वय बापा तुझ्या उतरांतच आसा हर एक बंदडेंत खंयची ती बंदडी जावं ती हर एक बंदडेक सुटका तुझ्या उतरा मुखार मात्र मेळटा. तर आमी आतां हर एकली भाऊ भयणी ह्या एक टेक्नॉलॉजी मुखार सांगाता येत आसतना आमी आमकांच तुका समर्पण दिता. जें कितें फाल्स शिकोवण आमचे मदें आसा ती हर एकी काडून वरची सकत ह्या सताक मात्र आसा. तर जें तुजें सत आमी शिकता आसतना हर एकी आमचें तें आसलें तें खोटेपण तें फाल्स शिकोवन सगळे तान आमकां सुटका मेळटली म्हणची आमची विश्वास जावन आसा. पवित्र आत्मे हांव म्हाका सगळें तुका समर्पण दिता. म्हजें मन, म्हजी जीब, म्हजी चिंतनां, म्हजी उतरां हर एकी हांव तुका समर्पण दिता. जें कितें तूं आमकां शिकोवंक आशेताय तें तूं म्हज्या मुखांत शिकयताय म्हणलो म्हजो परतो विश्वास जावन आसा आनी हांव त्या खातीर सगळेंच म्हाका समर्पण दिता. पवित्र आत्मे तूं आमकां शिकय. जें कितें सत आसा देवाच्या उतरांत तें आमकां हर एकल्यांकी सरळायेन सुलभायेन आमकां हर एकल्यांकी शिकयताय म्हणलो आमचो भरवोसो आनी त्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. हे मागणें आमी करता आमच्या सोम्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. Amen. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord.
आम्ही आमच्या पहिल्याच्या क्लासेंत ऐकता म्हणजे वॉइस ऐकता सगळ्यांकी ऐकत ऑडिबल न्ही ऐकत ओके ओके सो म्हणजे पहिल्याच्या क्लासींत हांवें बॉक्सण्या विशयांत हांवें क्लास काडून घेतली सो बॉक्सूंचे म्हळ्यार कितें खरें बॉक्सणे म्हळ्यार कितें म्हणलें आमी शिकल्या तर आमचे थंय बॉक्सणे उरका म्हळ्यार जर आमी बॉक्सण्यात मुखार सरल्यात म्हळ्यार बॉक्सणे सांगाता आनीक बी एक वर्ते इम्पॉर्टंट जावन आसा कोण सांगतात मोग जर आमी सॉरी मोग आयकूना म्हाका मोग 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 करेक्ट करेक्ट मोग प्रेज गॉड सो बॉक्शिल्या म्हळ्यार नेक्स्ट स्टेप जावन आसा आमी मोगान त्या व्यक्ती सांगाता आमी मुंदरसूनचे आता आमी बॉक्साणे म्हळ्यार कितें म्हण लास्ट क्लासीन डिटेल जावन शिकल्या खरें बॉक्साणे म्हळ्यार कितें एका व्यक्तीक आमी बॉक्सिला म्हळ्यार तेजे रिझल्ट कशें उरता खरें बॉक्साणे म्हळ्यार कितें तेजो अर्थ आमी जाय तितले आमी शिकल्या तर आतां बॉक्सिला म्हण सांगल्यार ताचे सांगत आनीक इम्पॉर्टंट कितें की म्हळ्यार मोग ओके प्रेज गॉड सो आतां आज आमी मोगा विशयांत एक थोडे समजणी घेवया सो आतांचे जनरेशन अशें आसा की म्हळ्यार प्रेझेंट जनरेशन कशें की म्हळ्यार मस्त मोगा विशयांत उलयतात मस्त आमी आयकता ओके हर एकलोय मोगा विशयांत उलयता आमचे आतांचे यूथ गेल्यार यूथ ना आमचे हायस्कूल भुरगीं ओके सो मोग म्हणल्यार एक दुसरोच अर्थ आतांच्या जनरेशनान दिला पूण खरें सांगता म्हळ्यार आतांच्या जनरेशनाक मोगा विशयांत कांय खबर ना कांय खबर ना आतांच्या जनरेशनाक मोगा विशयांत कांय खबर ना व्हेरी व्हेरी लिटल तेंक कितें खबर आसा मोगा विशयांत मस्त ल्हान म्हणत आमी सो ह्यो मोग म्हणलो पद म्हळ्यार शब्द ट्विस्ट करून सोडला मिसयूज करून गेला ना एक रितीची ताका निंदा करीत त्या एक संदर्भाक आयचे जनरेशन पावला मोग म्हणून आमी आता पळयत आसतना ओके सो लोक खरें लोकांक मोग म्हळ्यार कितें म्हणली समजणी ना जाला एक्झॅक्टली लव म्हळ्यार कितें म्हण सो थोडे आतां मोग म्हळ्यार कितें म्हण चिंतात प्रेझेंटली वॉट इज लव म्हण सांगल्यार आमी एक एक वर्ड ना एक सेंटेन्सान कॉमनली लोक कितें एक्सप्रेस करतात वॉट इज लव म्हणटना ना मोग म्हळ्यार कितें म्हणटना संसारी मोग तांचो आतां मोगाक एक डेफिनेशन दिता आसतना मोग म्हळ्यार कितें म्हणटात सो मोग म्हळ्यार एक फिलिंग म्हण एक हे सांगतात करेक्ट मोग म्हळ्यार फिलिंग राईट मोग म्हळ्यार एक फिलिंग जाला आतांच्या जनरेशनाक मोग म्हळ्यार कितें जाला एक फिलिंग जाला आणि थोडी सांगतात की मोग एक्सप्रेस करूंक जायनासले एक इमोशन म्हणतात ते एक्सप्रेस करूंक जायना ते खाली फील करेत म्हणतात इट कॅन बी फेल्ट बट कॅन नॉट बी एक्सप्रेस्ड तसले ते एक काइंड ऑफ इमोशनाक कितें म्हणटा भोगणा न्ही इमोशन ओके और ते एक डीप इमोशन और ते एक काइंड ऑफ फिलिंग ते एक्सप्रेस करूंक जायना म्हणतात समाने आता मी कोणाक वचून युथ लोकांक ना कोणा विचारल्यार वॉट इज लव म्हळ्यार आमकां असलेच आन्सर्स आमकां मेळतात नो डाउट ते एक्सप्रेस करूंक जायना ते दाखोवंक जायना हे ते खाली फील करेत ना ते खाली एक्सपिरियन्स करेत म्हणतात बट आमी समजून घेवंक पवित्र पुस्तका प्रमाणे आमी समजून घेवचे जाल्यार मोग एक भोगणा न्ही लव इज नॉट अ फिलिंग लव इज नॉट अ फिलिंग आमी मोग म्हळ्यार एक फिलिंग म्हण एक अर्थ दिवंक जायना इट इज नॉट अ फिलिंग ते भोगणा न्ही मोग भोगणा न्ही ओके पूण तांतू भितर फिलिंग
उरोवेत. ओके, मोगांत फिलिंग उरोवेत बट मोग भोगणार नाही. सो आम्ही एक बेसिकली एक फाउंडेशन घेऊन गेल्यार मोग म्हणचो एक फिलिंग बी नाही तो एक इमोशन बी नाही. कित्याक की म्हळ्यार आम्ही बायबलांत उतरां पळयल्यार खंय खंय मोगा विशयांत आसा थंय पळयल्यार आमकां देवाचें उतर मोग करूंक आज्ञा दिता. मोग करूंक देवाचें उतर आमकां आज्ञा दिता, कमांड करता. बायबल कमांड करता. लव इट्स लायक वर्ब म्हणत. ओके ओके, लव युअर एनिमीज. हां, आनी एक कडेन एक गो बायला विशयान सांगचें जाल्यार फॉर हजबंड्स एक कमांड आसा न्ही, हजबंड्स लव युअर वायफ म्हण आसा. करेक्ट. सो आमी खंयचे तरी एक फिलिंगाक कमांड करवेत की एक फिलिंग ना बोगण्यांकी आमी आज्ञा दिवेत ना नाही ना. आमी खंयचे फिलिंगाक आज्ञा दिवन ते फिलिंग जायना. नाही. सो आमी बायबलांत खंय खंय आमी पळयतात थंय सगळे कडेन लव मोग आसले कडेन ते एक कमांडिंग आसा. सो आमी एक फिलिंग कितें आसा ना ते बोगणा कितें आसा, इमोशन्स कितें आसा, कमांड करून फिलिंग खंयचे बी कमांड करून येना. सो love may contain emotion or it may contain the feeling, but it is not, love is not emotion, love is not feeling. So the result can be emotion. Result एक इमोशन उरेत, मोगा भितर इमोशन उरेत, बट मोगत इमोशन जावंक जायना. सो हे एक मोग म्हळ्यार एक आमी कितें सांगतात की म्हळ्यार एक अनकंट्रोलेबल पॅशन म्हणत. आमच्या कंट्रोला भायर ते. आता फॉर एक्झाम्पल आमी सांगचें जाल्यार 1 जॉन 4:8 कळना? ठीक आहे. असं की कुठे असं आसा पळय कोणा असं ओपन करतात. करता. ते रिपीट करा खंयचे म्हूण सिस्टर. 1 जॉन 4:8. वाची जाली सिस्टर. हा पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखच ना. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. ओके तितलेंच. आता हांगा पळया, पूण मोग करिनासलेल्याक म्हळ्यार मोग म्हळ्यार एक ऍक्शन म्हण कळता न्ही हांगा. नाही. मोग म्हळ्यार फिलिंग जावना न्ही, पूण मोग करिनासलेल्याक ऍक्शन जालें ते. मोग एक ऍक्शन. वर्ब म्हणतात न्ही, इंग्लिशीन वर्ब बी म्हणतात. पूण मोग करिनासल्याक देवाची वळखच ना. कित्याक देव म्हळ्यारच मोग. सो हांगा मोग आनी देव एकूच जावन आसा. देवच मोग, मोगच देव. जर तर आमी मोगा विशयान शिकता जाल्यार आमकां पयले देवा विशयांत वळख आसूंक जाय. कित्याक देव म्हळ्यारच मोग. आनी हातून आमकां स्पश्ट जाता की म्हळ्यार मोग एक इमोशन, एक बोगणा, एक फिलिंग न्हय म्हण. कित्याक म्हळ्यार मोग करिनासलेल्याक म्हणजे हांगा सांगलें तेन्ना ते एक ऍक्शन जाता. आनी आतां आमी अशें पळोवंक गेल्यार आतांचे लोकांक खंयचे जनरेशन, प्रेझेंट जनरेशन जावं नॉर्मली ओके मोग म्हळ्यार ते अशें जाता. ओके ऑटोमॅटिकली तेका एक रिजन ना. इट सिम्पली हॅपन्स म्हणटात. ऑर आमी तेजे एक विक्टीम जाता म्हण, त्या मोगाचे एक विक्टीम जाता.
आणि अशी लोक सांगता की ते सम पीपल फॉल इन लव्ह अँड दे फॉल आउट ऑफ लव्ह इट जस्ट सॉर्ट ऑफ हॅपन्स म्हणजे अशी जाता म्हण सांगतात तेका एक कितें रिझन्स ना सिम्पली इट हॅपन्स ओके मोग करतात आणि मोगासून भायर पडतात ते अशीच जाता हे पूण बट आम्ही त्याच्या बद्दल स्टडी करून गेलाल मोग जर तर सिम्पली आमकां अशीच ऑल ऑफ अ सडन जाता ना ऑल ऑफ अ सडन वयता म्हणसर तेजे वयर आमकां एक चॉयस उरनासले ओके चॉयस नासतना ते अशी जस्ट एक येता वयता whenever it wants it will come whenever it doesn't want it will go म्हळ्यार तेका केन्ना जाय तेन्ना येता केन्ना ते नाका तेन्ना वयता जाल्यार तसलो अर्थ दिवचे जाल्यार म्हळ्यार आमकां तेजे वयर चॉयस ना म्हणलेले पूण आमी बायबलान पळयल्यार आतां मात्र आमी वाजले पूण मोग करीन येतलेल्याक देवाची वळख ना म्हळ्यार हांगा आमकां स्पश्ट कळता मोग म्हळ्यार एक चॉयस म्हण मोग चॉयस बायबला प्रकार पळोवंक गेला पूण वर्ल्डा प्रकार संसाराच्या मोगा विशयांत आमी उलोवंक गेल्यार संसाराच्यो मोग जाता सांगता जस्ट एक फिलिंग ते केन्ना येता ना केन्ना वयता तेका एक डेफिनेट एक हे ना कितें सांगतात बेस ना नो बेस येवेत वशेत ओके तसलो जावन आसा संसाराच्यो मोग पूण बायबल आमकां मोगा विशयान कितें सांगता की म्हळ्यार मोग जावन आसा एक आमी चूज करचे आमगेले चॉयस ते आमी चॉयस करेत म्हाका आतां एकल्यार मोग करता म्हळ्यार म्हागेले चॉयस ते हांव सिलेक्ट करता ते आय चूज टू लव तशें जावन आसा बायबलान सांगचे कोलोशियन्स 3:19 काडा सिस्टर कोलोशियन्स 3:19 पतीनो तुमच्या पत्नीचो मोग करा आणि तांकां कठीणायेन चलय नाकात प्रेज गॉड इतलेच आतां हांगा पळया पतीनो तुमच्या पत्नींचो मोग करा आतां हे फिलिंग हे चॉईस चॉईस न्ही कमांड न्ही हे सजेशन दिला हांगा बाय हे एक सजेशन की हे तुमच्या पतीचो सलाह मोग की हे सजेशन की रिक्वेस्ट की कमांड खंयची जाता हांगा कमांड कमांड न्ही वय इट्स नॉट अ सजेशन न्ही सजेस्ट केला तुवें ना करा अशीच करा म्हण सांगला हे की स्ट्रिक्ट ऑर्डर्स कमांड हा सो बायबला प्रकार मोग जावन आसा एक कमांड आणि हे जावन आसा आमी जे कितें करता तेका आमी मोग म्हणटा न्ही की आमी कितें फील करतात इमोशन्स ते न्ही बट इट इज वॉट वी डू इट इज अ ऍक्शन आमी चूज करतात सो आमी केन्ना एक चॉईस करतात मोग करचे दॅट इज शोन थ्रू अवर ऍक्शन्स जर तर हांव एक मोग करचे म्हणले एक सिलेक्ट करता ओके हांव तुका आय चूज टू लव आय सिलेक्ट टू लव म्हणून सांगतना then it will come as a action but it is what we do it is not a feeling पूण थोडे लोकांक हेजे कन्फ्युजन आसा कित्याक की म्हळ्यार सगळे कडेन मोग म्हळ्यार एक वन वर्ड यूज केल्ले आसा पूण ग्रीक आमी वर्ड पळोवंक गेल्यार डिफरंट फॉर्म्स आसात मोगाक डिफरंट फॉर्म्स आसात एक इरोज म्हणले एक वर्ड आसा ते काइंड ऑफ एक चेडो आणि चेडवा मधलो अशी अट्रॅक्शन म्हणतात न्ही एक मॅच्युरिटी पावतना एक चेडो आणि चेडवा मध्ये कितें अट्रॅक्शन उरता तेका इरोज काइंड ऑफ लव ते ग्रीकांत तशें आसा पूण इंग्लिशांत तेका सगळे की एकू वर्ड दिला की म्हळ्यार लव म्हण दिला बट ते लव न्ही ते इट इज ओन्ली इरोज म्हळ्यार कितें आकर्षण एक सहज जाल्ले जावन आसा अनेक काइंड ऑफ मोगाक ग्रीकांत अनेक वर्ड आसा फिलिओ म्हण PHILEO फिलिओ म्हळ्यार ते एक कितें सांगतात फ्रेंड्सा मधलो तो संबंध उरता न्ही त्या टायप मोगाक फिलिओ म्हणटात पूण फ्रेंडशिप लव म्हणत आमी ओके फ्रेंडशिप लव म्हण सांगितलं पूण इंग्लिशान सगळे कडेन बी लव म्हण सांगून दिला आणि जे कितें आमी आज स्टडी करूंक वयते आसात ते ग्रीक वर्डांत आमी देवाच्यो मोग म्हळ्यार ताका ग्रीक वर्डांत अगापे म्हण आसा
पण इंग्लिशांत सगळे हाका हे तिन्ही सिच्युएशनाक एकू वर्ड लव म्हण. जे कितें आमी बायबलांत वाचता मोग ते ग्रीक वर्ड पळोवंक गेल्यार ताका अगापे म्हण आसा. अगापे म्हळ्यार देवा टायपाच्यो मोग, गॉड लायक लव. अँड हे जावन आसा संवसाराक जाय जाल्लो मोग. इरोस बी न्ही, फिलियो बी न्ही, पूण अगापे लव. अर्थ जाता आसा? वय 100%. ओके. सो हे अगापे मोग जावन आसा, अगापे लव जावन आसा हो एक देवाच्यो सारक्याच्यो मोग. अँड हे जावन आसा आमकां हर एक लागीं जाय जाल्लें आनी आतांचे संवसाराक जाय जाल्लो मोग जावन आसा हो देवा सारक्याचो मोग, अगापे लव और अगापे मोग. गलेशियन्स 5:19. रक्तामासातून उपजतात ती कृत्यां स्पष्ट ओळखू येतात. व्यभिचार, अनिष्कळपण, पोचडेपण, बोंब्यापुजा, माठ, दुश्मनकाय, झगडी, मोसोर, राग, स्वार्थ, मानाभेद, तंड. 21 म्हणसर वाचले. वाचिल्ले 21 नुसार वाचिल्ले. हा. ओके. हा. पेल्याचो पोटजळ, बेबदेपण, फानोत्सव आणि असल्या सकड हांचे विशयी हांवें तुमकां सत्राय सांगल्या आणि परत्यांनी हांव सांगता असले करता ती देवाचे राज्य जोडिशिनात. प्रेज गॉड. आता संसारांत मोगाच्या नावार ही सगळी कृत्यां चलन आसत. मोगाच्या नावार करेक्ट. वय. आताच्या संसारांत मोग म्हण एक नाव दिवन मोगा मुखांतर ही सगळी कृत्यां जावन आसात. पूण पवित्र पुस्तक सांगता हे सगळे मोग न्ही, हे सगळे मोगाची विरोध कृत्यां. हे सगळे मोगाची विरोध कृत्यां आणि जो कोण ह्या कृत्यां भितर आसा आणि तो देवाचे एक राज्य पळोवंक शकना. 21 तेंचे वाचले न्ही. वय. हा, ताका देवाचे राज्य फावो जाता ना, ना. देवाचे पूण राज्य जोडिशिनात. पूण आतांच्या संवसारान कशें जावन आसा की म्हळ्यार मोगा नांवान हे सगळें पोवन चलन आसा. एक एकलो कोण पियेता जाल्यार बी सांगूंक पुरो आय लव ड्रिंक्स म्हणून नो. लव म्हणल्यार एक वर्ड यूज करतात न्ही. हा, म्हळ्यार तेचे स्टँडर्ड कितले डाऊन जाले मोगाक. हर एक कडेन तो शब्द यूज केलतना तो खरो मोग जालो. तो मोग न्ही. हे सगळे मोगाचे विरुद्ध जावची ही कृत्यां ही सगळी कितें मेन्शन केला गलेशियन्स 5:19 अंत गलातकारांक बरयल्ले पत्र 19-20 पर्यंत कितें ही सगळी आसात जे कितें आतांच्या संवसारांत मोगाच्या नांवान ही सगळी चलून आसात. हे सगळे जावन आसा खरे देवाच्या मोगाच्या विरुद्ध जावची कृत्यां जावन आसा. आमी जर तर ह्या संगतींनी आमचे गमन दिल्यार आमी देवाच्या राज्यांत हावन देवाचे राज्य आमचे देवाच्या राज्यांतून आमी पयस वेतल्यो. पीपल हू लिव्ह दिस वे शाल नॉट इनहेरिट द किंगडम ऑफ गॉड म्हणटा पवित्र पुस्तक. आता अशें म्हूण बरयलां म्हणटना आमच्या ह्या जिवनांत आमी आदलोन पडना म्हूण सांगूंक जायना. एक ना एक संदर्भार आमी ह्या संगतींनी पास जावन वेता. करेक्ट. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. आता हांगा कितें सांगता जर तर ह्या संगतींनी आमी आसां तर आमी देवाचे राज्य आमचे करून घेवंक जायना म्हणटा. रायट. पूण आता आमी ह्या संवसारान जिवन आसतना आमचे आमकां केन्नाय म्हळ्यार खंयचेय एक संगतींनी पडनासतना आमचे जिवीत जारूंक जाता. एक जिवीत मुंदरूंक जाता. हर एक मनीस पडता न्ही. कोणी परफेक्ट ना.
करेक्ट चुकून पडटात. चुकून पडता पूण केन्ना तेंच आमचे लायफस्टायल जाता परत्यान परत्यान चुकून पडचे तेन्ना आमी एक खरे क्रिस्तांव म्हण सांगूंक जायना. हर एका टायमार आमी चुकून पडता जाल्यार म्हळ्यार ते एक लायफस्टायल जाल्यार कंटिन्युअस जाल्यार ते एक खरे क्रिस्तावाचे एक जिवीत म्हण सांगूंक आमी सांगूंक जायना. तेन्ना आमी एक विक्टीम कशें रावता. क्रिस्तांव जाल्यार बी तर आमचे कडेन खरो मोग ना जाल्यार आमी ह्या संगतींनी पडोवंक साध्य आसा. गलेशियन्स 5:22-23 काढा सिस्टर. पूण आत्म्याचें फळ हे मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेंपण, विस्वासीपण, बळेपण, सदामण असल्या संगतींक नियमशास्त्र लागू जायना. प्रेज गॉड. जी कोण वाची गे 23 म्हणसर 22-23 इतले. अनेक पटी वाजा सिस्टर सौका आवाज मात. पूण आत्म्याचें फळ हे मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेंपण, विस्वासीपण, बळेपण, सदामण असल्या संगतींक नियमशास्त्र लागू जायना. तो असले सांगतीक नियमशास्त्र लागू जायना. आता हांगा मोग येयलो की हांगा मोग म्हणिले न्ही आत्म्याचे फळ हे सो मोग जावन आसा एक आत्म्याचे फळ जावन आसा. राईट. आता आमकां अनेक कडेन गलेशियन्स 5:16 सांगता वॉकिंग इन स्पिरिट म्हण सांगता. वॉकिंग इन स्पिरिट म्हणटा आनी आत्म्यान चला म्हणटा. आणि आता वाच हांव सिस्टर. तुमकां सांगता आत्म्याप्रमाणे चला त्या दाळा रक्तमांसाचे ओडणे तुमी दादोशी करची नात. तर आता आत्म्याप्रमाणे चलचे म्हळ्यार कशें चलोंक जाय स्टॉप करचे ना. चलचे म्हळ्यार कंटिन्यूस जाता न्ही. आत्म्याप्रमाणे चला त्या दाळा रक्तमांसाचे ओडणे तुम्ही दादोशी करची ना. जर तर आम्ही आत्म्याप्रमाणे चलल्यार आता आम्ही ह्याचे की पहिले एक वर्स वाचले न्ही गलेशियन्स 5:22 तर ती जावन आसा आत्म्याची फळां. जर आम्ही आत्म्यान चलता जाल्यार ही फळां आमचे थावन भायर पडतात. जर ही फळां आमचे थावन येवंक म्हळ्यार आमचें काम कितें आमी आत्म्यान चल जाय. आत्म्यान चलचें म्हळ्यार कितें देवाचें उतर जॉन 6:63 सिस्टर जॉन 6:63. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्या की उपकारना. हांव तुमचे लागीं शुभवार्ता न्ही 6 वय 6:63 वय जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्या की उपकारना. हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. तर हांगा आसा हांगा जेजू कितें सांगता हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. ते आमी इंग्लिशान वाचल्यार थंय अशें आसा माय वर्ड्स आर स्पिरिट अँड लायफ. माय वर्ड्स आर स्पिरिट अँड लायफ. म्हजी उतरां जावन आसात आत्मो आनी एक जिवीत. तर आता आत्म्यान चलचें म्हळ्यार आमी देवाच्या एक उतरा प्रकार चलचें. जर तर आमी देवाच्या उतरा प्रकार चलता तर आत्म्याची फळां आमचे थावन उपजातात. आमी गलेशियन्स 5:22 वाचलेलें न्ही गलातकारांक बरयलें पत्र 5:22-23 थंय आत्म्याचें फळ म्हण बरयलां. ताचे की पयले वॉकिंग इन स्पिरिट म्हण बरयलां. आता आत्म्यान आमी चलका जाल्यार चलोंक कितले पांय जाय चलोंक 2 पांय 2 पांय जाय राईट. एक पांय धरयतात एक पांय मुखार धरल्यार आनीक पांय फाटी उरता. नेक्स्ट फाटी असलो पांय कण आमी मुखार धरयता आनी अनेक पांयांनी मुखार धरता ताका म्हणटा चलचे. करेक्ट. तशें म्हळ्यार चलोंक 2 संगती जाय.
वय चलोंक दोन सांगते जाय वय कंचे तर दोन सांगते कशाचे लय आम्ही देवाच्या उतराप्रमाणे आणि मोग आत्म्याप्रमाणे जीवाच्या. पुन्हा आता आम्ही आम्ही ह्या संसारांताला आता आम्ही पहिले उलयल्या मनीस चुकोन पडणं पडता असं. करेक्ट वय खंचे ना खंचे संदर्भार चुकोन पडता पुन्हा आत्म्यान त्या संदर्भार आम्ही आत्म्यानं चलोंक जाय. आत्म्यान चलचे म्हळ्यार एक पश्चाताप पावचे रिपेंटन्स आणि एक जावन आसा भावार्थान चलचे म्हणा फेथ एक रिपेंटन्स एक फेथ म्हणून देवाचे उत्तर आम्ही ऐकूनचे परतून परतून आम्ही ऐकूनचे आणि जे जे कितें आम्ही करता जर तर ते देवाच्या उतराचे विरोध असल्यार आम्ही इमिडिएटली रिपेंट जावचे आमचे माइंड रिन्यू करून घेवचे देवाच्या उतरा प्रकार तेन्ना आम्ही सांगूंक जाता वॉकिंग इन स्पिरिट. spirit. हे कंटिन्युअस टेन्स वॉकिंग जर तर आम्ही आत्म्याप्रमाणे चलोंक जाय म्हळ्यार थंय रिपेंटन्स आणि भावार्थ रिपेंटन्स पश्चाताप आणि भावार्थ रिपेंटन्स अँड फेथ ही दोन संख्यो मस्त गरजेच्यो तेन्ना आम्ही वॉकिंग इन स्पिरिट म्हणून सांगित. जर तर आम्ही आत्म्यान चलता जाल्यार आत्म्याचे फळ ऑटोमॅटिक येतात. तेन्ना आमकां ते कमांड करचे ते कमांड तितले कस्ट जायना करूंक कमांड केल्ले देवाचे उतरा प्रकार कितें कमांड केला ते करूंक आमकां कस्ट जायना कित्याक म्हळ्यार आमी केन्ना देवाच्या आत्म्या प्रकार चलता जाल्यार त्या आत्म्याचे फळ जावनच ते मोग आमच्या मुखांतर येता. तो जावन आसा देवाचो मोग तो जावन आसा अगापे लव एक कंडिशन नासलेलो तो मोग. आता आम्ही जुआंच्या शुभवर्तमानांत 3:16 हे आमकां सगळ्यांकी खबर आसा मेन बेसिक एक जेजूक कित्याक देवान बापान आमचे खातीर धाडलो म्हणल्याक आमकां एक वर्ते देवाचो मोग कसलो म्हणलो आमकां शिकयता ते उतर जावन आसा. देवानं संसाराचो असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सकून कोणाचोच नाश जायना जावच्या बगार ताका सशनीक जिवीत मेळच्या. प्रेज गॉड. आता हांगा पळया देवान संसाराचो असोय मोग केलो की हांगा ही मोग केलो म्हण आसा न्ही वय फिलिंग करूंक जाता ना इमोशन्स करूंक जातात ना ते आपल्याक घेवचे उपजोवचे हे मोग करचो करचो म्हळ्यार ते चॉईस न्ही चूज केला न्ही वय पर्पजली केला न्ही. वय तर ह्या संदर्भार केन्ना देवान संसाराचो असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ह्या संदर्भार आम्ही पातकी आसले की ना असल्या आम्ही काही देवाक आम्ही विचारू ना देवाक न्ही पूण देवानच आमचो मोग करचे ते एक चॉईस केले तो मुखार सरलो ताणे आमचो मोग केलो आनी आमच्या पसत आपल्या पुताक ताणे दान दिले. तशें म्हळ्यार हाका म्हणटात अगापे लव अनकंडिशन थंय काही कंडिशन ना. तुम्ही पातकी जिणी सांडा मागीर हांव तुमचो मोग करता म्हण सांगू ना न्ही ना. सो तूं कितेंय कर पूण हांव मोग करता हे एक कमिटेड लव. कमिटेड कोंकणी वर्ड एक कमिटमेंट परिमित मोग
वन साइडेड. आता पुन्हा आताचे मोग कसे असा, तू असे केलं हांव तुजो मोग करता, राईट? आताचे मोग तशेच न्ही. तू मोग होय केला हांव तुजो मोग करता ना, हे तुवें केल्यार हांव तुजो मोग करता. पूण सॉरी संसारी मोगत दुसरो. आणि ते सगळे कितें मोग म्हण वर्ड दिला, ऍक्च्युली ते मोग जायना. ओके, ते डिफरंट काइंड ऑफ थिंग. ते तेका संवसारान मोग म्हणले एक वर्ड दिला. सो मोग म्हळ्यार वन साइडेड. तू कितेंय कर, हांव तुका मोग करचो, हांव तुका चूज करता. मोग करूंकूच हांव चूज करता. म्हज्या मोग मिन्स हांवें करचो तुका मोग तुज्या ऍक्शनार ना, तुवें तुजे रिस्पॉन्सावेर होंदोन ना म्हणल्यार अर्थ जावन आसा. तू मोग कर करिनार हांव एक्सपेक्टेशन तुजो नासतना. मोग करता. होय. एक्सपेक्टेशना कितें म्हणटात? विथआउट एनी एक्सपेक्टेशन. हा? प्रभावशाली सॉरी, प्रभावशाली एक्सपेक्टेशन. होय. प्रभावित काही एक एक एक्सपेक्ट करनासतना, म्हण एक हाचेतावन एक येता म्हणले एक निरीक्षण आसतना. निरीक्षण आसलेले. निरीक्षण आसलेले जावन आसा देवाच्यो गॉड काइंड ऑफ लव और अगापे लव म्हणतात. तर ह्या मोगाक आणि जे कितें आतां चलून आसा मोगाक ताळमेळ ना. प्रेज गॉड. सो अनेक स्क्रिप्चर काढया आम्ही. रोमन्स 5:8 एका सपोर्टिंग स्क्रिप्चर ते. पूण आमी पातकी आसल्याव तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. नाही तर आम्ही पातकी आसल्यो तेन्नाच क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. आणि आम्ही पातकांतावन भायर पडले मागीर देवान आमकां क्रिस्ताक समर्पण दिवना. पूण आम्ही पातकी आसल्यो तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिला. हो जावन आसा देवाचो काइंड ऑफ मोग, देवाचो मोग. आनी जेजू ह्योच मोग आमी एकामेका तें करूंक आमकां आपोवणें दिता. सो आमकां तें खंय वाचूंक मेळटा? जॉन 13:34 दिसता. जॉन 13:34. एक नवो उपदेश हांव तुमकां दितां, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. तर हांगा पळया, हांगाय जावन आसा कमांड. येस, आज्ञा न्ही. एकामेकाचो मोग करा. कशें? जशें हांवें तुमचो मोग केलो. हांवें कशें मोग केलो? जेन्ना तुमी पातकी आसल्ली तेन्ना हांवें म्हाका समर्पण दिलें तुमच्या पातका पसत. तुमचे तावन कांय निरीक्षा करनासतना. त्याचे मोग तुमी एकामेकाक करा म्हणटा देवाचें उतर. तर तो मनीस कितेंय करूं ताचे तावन कांय निरीक्षा करनासतना आमी जे कितें आज्ञा आमकां दिला पवित्र पुस्तका मुखार मोग करूंक तें करचें जावन आसा. आनी हें करूंक जेन्ना आमी आत्म्यान चलता तेन्ना मात्र तें साध्य जाता. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. आमच्या ओन विल पॉवरांत तें करूंक जायना. एक पटी दोन पटी करीत तिसरे पटी जायना. आमचे फ्लॅश आड येता. करेक्ट? जर आत्म्यान चलचे म्हळ्यार कशें चलचे तें? विश्वासान आनी पश्चातापान. आमचे मन बदलून घेवन, माइंड रिन्यू करून आमी केन्ना फेथान चलतात तेन्ना आमी चलता आत्म्यान. केन्ना आमी आत्म्यान चलता ताचें फळ जावन आसा मोग. आनी तेन्ना आमी जेजून कितें सांगलां न्ही, मोग
तुम्ही एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो केलो तसलो मोग करूंक आमचे थंय साध्य जाता. प्रेज गॉड. तशें जाल्यार म्हळ्यार हांगा बी मोग म्हळ्यार इमोशन्स जायना न्ही. इट्स डेफिनेट ऍक्शन. ते ऍक्शनान घाला म्हण आसा. तुम्ही एकामेकाचो मोग करा. फिलिंग करूंक जाता, ना इमोशन्स करूंक जाता जायना. ना. आणि एकामेकाचो तुम्ही मोग केल्ल्यान तुम्ही मुझे शीस म्हण समेस्तांक कळीत जातले. सो आम्ही जर तर जेजूचे शीस म्हण कळीत जावंक कसले गुर्त गुर्त कसलो जावन आसा. एकामेकाचो मोग कर. केन्ना आमी कशे जसो जेजून मोग आमचो केलो मोग केलो तशें आमी केन्ना आनेकल्याचो मोग करता. तोच जावन आसा गुर्त आमी जेजूचे खरे शीस म्हण दाखोवचे. न्ही की खाली आमी क्रिश्चन म्हण सांगून गेल्यार जायना. ना आमी एक क्रॉस घालून सांगून गेल्यार आमी एक जेजूचे खरे शीस जावंक जायना. जर तर आमी जेजूचे फॉलोवर्स ना शीस म्हण आमी आमकां सांगून घेता जाल्यार जेजून कितें सांगला केन्ना तुमी हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. तेन्ना तुमी मुझे शीस जातल्यात. शीस म्हण हर एकल्यांक कळीत जातले म्हण सांगता. तर आमी आनेकल्यांक आमी जेजूचे शीस म्हण कळीत जावंक जाल्यार आमचे थंय ताचो मोग उरूंक आसा. जर तर ताचो मोग आमचे थंय आसा तेन्ना तो मोग आमी हेरांक दिवंक जाता. आमी लास्ट लेसनान शिकल्या बोक्साणे विशयांत. म्हाका वतना सगळे असले की ना म्हण पूण थंय बी एक रेव्हलेशन मेळ्ळें कितें की म्हळ्यार जे बोक्साणें देवान आमकां दिला ते बोक्साणेंच आमी हेरांक दिवंक देव आमकां आपोवणें दिता. न्ही की आमचे ओन बोक्साण. प्रेज गॉड. सो हांगाय पळया हांगाय जेजू सांगता जो मोग हांवें तुमचो केलो तोच मोग तुमी एकामेकाक करा. न्ही की तुमचो मोग हांवें जो मोग भरपूर तुमच्या काळजांनी वतला तोच मोग तुमी हेरांक करा. जेन्ना आमी देवाचो मोग समजून घेता तेन्ना मात्र हे कार्य आमचे तावन जाता. जर तर हांव देवाचो मोग समजून घेना कसलो मोग देवान मुझे पसत केलो म्हण खंयचे रितीचे त्याग ताणें केले मुझे पसत म्हण ते हांवें समजून गेल्यार ताचे वयर हांवें मेडिटेट केल्यार मात्र तो मोग मुझे तावन वाळटा. मुझे तावन हेरांक वाळूंक साध्य जाता. जर हांव देवाचो मोग अर्थ करून घेना जर हांव देवाचो मोग समजून घेना कसलो मोग म्हणले म्हाका खबर ना तर तो मोग मुझे तावन दुसऱ्यांक वाळून वचना. करूंक साध्य ना. मोग करूंक जायना. देवान सांगलो मोग करूंक जायना. प्रेज गॉड. समजले. सो देवान हर एका क्रिस्तावांक एक हर एका एक जो कोण क्रिस्तांव आसा ताका एक फळ गिफ्ट दिलात. पूण जी हे आत्मीक गिफ्ट आसात की स्पिरिच्युअल गिफ्ट आसात ती एक स्पिरिच्युअल मॅच्युरिटी म्हण आमकां सांगूंक जायना. एक स्पिरिच्युअल गिफ्ट आसा म्हण सांगला तर तो स्पिरिच्युअली मॅच्युअर जाला म्हण सांगूंक जायना. सो एका संदर्भार व्यक्ती म्हळ्यार हे इतले आमचे थावन ही फळां भायर सरता जाल्यार आमी आत्म्यान चलचें अति गरजेचें जावन आसा. केन्ना आमी पवित्र आत्म्या वयर होंदून रावता. पवित्र आत्म्याची मजत मागता. पवित्र आत्म्या तूं म्हाका जेजू भाशेन मोग करूंक शिकय. हे जावंक आसा आमचे मागणें. तेन्ना मात्र ते कार्य रुपांत येता. आमी आमचेच एक समजणेंत ना आमचेच एक बिलीफ सिस्टमांत आमचेच एक एक्सपिरियन्सांत आमी तो देवाचो सारक्याचो मोग आमी हेरांत दाखोवंक आमकां साध्य जायना. केन्ना आमी पवित्र आत्म्या वयर अवलंबीत जावन रावता. पवित्र आत्म्या कडेन मागता की तो जो देवाचो मोग मुजे भितर आसा तोच मोग म्हाका हेरांक करूंक शिकय म्हूण आमी केन्ना कंटिन्युअसली आमी पवित्र आत्म्या कडेन विचारता.
आणि भावार्थान म्हणले देवाचे उतर ऐकूनचे परतून परतून ऐकूनचे जे की ते उतर सांगता म्हणले आणि आमचे माइंड आम्ही रिन्यू करण्याचे मन आमचे नवीकरण केला त्यांना मात्र ते साध्य जाता. प्रेज गॉड. हे करा सिस्टर. 1 जॉन 3:1 काढले तुम्ही नाणे. 1 जॉन 3:1. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हणून आपोवन ताणें हवो केला. निजायकी आमी देवाची भुरगीं. संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाकी तो वळखोंक ना. प्रेज गॉड. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. जर तर आम्ही हर एकली बापाचो मोग समजून गेल्यार आमकां देवाची भुरगीं म्हण आपोवंक ताणें फावो केला. हे एक वर्ते आमकां मेळ्ळे एक हक्क म्हणत. देवाची भुरगीं म्हणजे हक्क आमी आमचे थंय नाश जावन गेल्लो. या पातक म्हणले एक आदम येमेतावन येयल्ल्या पातका मारिफत. पूण देवाच्या मोगान बापाच्या मोगान आमकां तो बापाक आमी देवाची भुरगीं म्हणजे हक्क आमकां जोडून दिलो. ओन्ली बिकॉज ऑफ लव. दॅट अगापे लव. निजाकी आमी देवाची भुरगीं. संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाकी तो वळखूंक ना. जर तर आमी देवाची भुरगीं म्हणटा जाल्यार संवसार आमकां वळखना खंयच्या रितीन आमी देवाची भुरगीं जाली म्हूण. पूण जर आमी जेजू क्रिस्ता थंय पातयेल्ले हांव जेजू क्रिस्तान जे कितें म्हजे खातीर कुर्सार केले ते आमी वळखून गेल्यार आमी देवाची भुरगीं कशी जाली म्हणली समजणी आमकां मेळटा. आतां आमी संवसारान पळयल्यार खरी एक देवाची भुरग्यान जाय तितली देवाची भुरग्यांक आमी कशी देवाची भुरगीं जाली म्हणलें सतत खबर ना. प्रेज गॉड. न्ही की आमी आमच्या चॉयसा मुखार आमी देवाची भुरगीं जावना. बापान आपल्या पुताक आमच्या खातीर धाडून आमकां ताची भुरगीं करून घेतला. आमकां देवाची भुरगीं जावचे हक्क आमी होगडायल्लो. पूण ताच्या मोगा मारिफत आमकां परतून देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें आमकां जोडून दिले. आमी जी कोण देवाची भुरगीं जावन आसा आमी हेरांक बी देवाचे भुरगे जावंच्यो एक अवकाश आसा म्हणलें आमकां आमी समजून गेल्यार आमकां हेरांकी आमी देवा थंय हाडूंक आमकां साध्य जाता. जर देवाच्या भुरग्यांकच आमी कोण म्हण खबर ना जाल्यार दुसऱ्यांक देवा सरशन हाडूंक जाता. प्रेज गॉड. गॉस्पल ऑफ जॉन आणि जॉन 1 चॅप्टर 12 आसा तें काडचे नाका. जस्ट हांव सांगता. केन्ना आमी जेजूचेर विश्वास दवरलो केन्ना आमी ताका स्वीकारसिले ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरले तेन्ना आमकां देवाची भुरगीं जावचे हक्क आमकां मेळ्ळे म्हणटा. जुवा प्रमाणे शुभवार्तांत चॅप्टर 1 वर्स 12 काडचे नाका तुम्ही वाजून घ्या मागीर. केन्ना आमी जेजूक स्वीकार केलो आणि ताच्या नांवाचेर आमी विश्वास दवरलो तेन्ना आमकां देवाचे भुरगे जावचे हक्क आमकां मेळ्ळे म्हणटा पवित्र पुस्तक. पूण तो देवाची भुरगीं जावचे हक्क मेळूंक कारण कितें? बापाचो मोग. एक निरीक्षण नासलेलो मोग. कंडिशन नासलेलो मोग. तर ह्यो मोग कसलो म्हणलो आमकां करेक्ट डिस्क्रिप्शन 1 कोरिंथियन 13 4 to 7 ಅಂತ आमकां मेळटा. ಕೊರಿಂಥರಂಗ್ ಬರೆದಿದ್ದ ಪತ್ರ ಪೈಲೆ ಪತ್ರ 13 4 7 4ರಿಂದ 7. मोग सोसणीक, मोग दयाळ, मोग मुसर करिना, आपलीच बडाय उलयना,
अहंकारान बराना मोग मर्यादिवण्यान सालाना स्वंत आदाय सोदिना रागार जायना अपकार मनान दवरिना. वय खरंच. Praise God. तर हो जावन आसा मोग. पूण किंग जेम्स वर्शन इंग्लिश आम्ही वर्शन वाजल्यार थंय मोग मोग लव म्हण दिवना, थंय चॅरिटी म्हण दिला. केजेवी वर्शन इंग्लिश केजेवींत 1 Corinthians 13 अंत लव म्हण दिवना, थंय मोग मोग म्हण दिवना, चॅरिटी म्हण दिला. चॅरिटी म्हळ्यार कितें? चॅरिटी म्हळ्यार दिवचें न्ही. किंग जेम्स वर्शन इंग्लिश किंग जेम्स वर्शनांत थंय अगापे लवाक चॅरिटी म्हण आपयता त्या बायबलान, त्या वर्जनान. सो हे अगापे लव जावन आसा स्टेडफास्ट लव म्हणत, एक अनकंडिशनल, एक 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 व्यक्ती तो डिजर्व करता की ना की ताका मोगाचे तो मोग ताका तो मोग तो आशेता म्हण दिवचे न्हू. ही नीड ऑफ म्हळ्यार तो एक ताका एक अर्ह आसा म्हण ताका मोग करचो, तो मोग अगापे लव न्ही. तो अर्हते ना जाल्यार ताका एक मोग दिवचो अर्हते ना जाल्यार केन्ना आमी ताका मोग करता, तो जावन आसा अगापे लव. म्हळ्यार ताका ते मोगाची गरज आसा. नीड म्हळ्यार गरज, डिजर्व म्हळ्यार ताका डिजर्व म्हळ्यार कितें? हवस हवस डिजर्व गरज न्ही, गरज. डिजर्व फावो फावो आसले. फावो फावो, हा ओके. तो फावो ताका मोग, तो मोग दिवंक फावो ना जाल्यार आमी मोग करचे जावन आसा अगापे लव. म्हळ्यार तो फावो न्हय, त्या मोगाक तो फावो न्हय, पूण ताका त्या मोगाची गरज आसा. ही इज इन नीड. तो जावन आसा अगापे लव. तो जावन आसा देवा गॉड काइंड ऑफ लव, स्टेडफास्ट लव. प्रेज गॉड. तर टाइम जालें, आमी आतां एंड करया आनी तशें थोडे रोरिंग करया. ओके, कोण एंडिंग प्रेयर करता? मंगळा बापा अर्गान तुका दिता बापा. आयच्या दिसा तुवें आमकां सबारांक तुवें सांगात हाडलें बापा, आनी तुज्या उतराचें सत आमकां जाणा जाल्यां आनी त्या सता प्रमाणे आमी आमचें जिवीत बदलावण कशें करचें म्हणून तुवें आमकां आज ह्या भयणी मुखांत्र पवित्रत्म्या मुखांत्र आमकां तुवें सांगून दिलें बापा. बापा त्या खातीर तुका अर्गां दिता बापा. बापा आमी हे हांगास आयकून सोडिनाशे, आमी आमच्या जिवनांत आमी घालन आमचें मन परिवर्तन करन हे आमी कशें आमच्या जिवनांत मुखार व्हरून आमी हेरांक कशें आमकां आमी मोग देवाचो मोग तो कसो दिवयेत म्हणलें आमकां तुवें आज सविस्तर जावन सांगून दिलें पवित्रत्म्या. त्या खातीर तुका अर्गां दिता बापा. हे मागणें करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आनी पवित्रत्म्याच्या मजतीन. आमेन आमेन आमेन. हालेलुया हालेलुया. रोरिंग करा सगळी.
Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you. Thank you.